आमकां म्हापसा फायर स्टेशनाक 13:50 कॉल आयले की घराक उजो लागलो म्हणून आल्दोणा सड्यार. आमी गाडी टर्न आउट केली, हांगा येवन पळयताले फणसाच्या झाडाक उजो लागलेलो आनी देगेक घर आसले. सो आमी तो आतां उलो उजो पालयलो आनी आतां रिटर्न वयतलो. थँक्यू. ओके, कितें लॉस बीन कितें जालें? लॉस बी कांय ना, लॉस कांय ना. आमी हें सेव केलें, घराक तेंच्या लागून ना ना ना, घराक लागतलो आसलो तो. पूण आमी आतां हें केलें पालयता. Thank you.